फाटल्या दिसांनी एक मांदूर आमची पंचायत हा त्या हॉलान एक हे जालेले ड्राफ्ट एग्रीकल्चर पॉलिसीक लागून ते सजेशनां दिवपाक जाय पळय तेणी सजेशनां मागलेली लोकां कडच्यान आनी मागीर ते उपरांत तेजें तितलें व्हडलें आयकोंक कांय येवना। तुमी सजेशनांय दिली जशें एग्रीकल्चर रिवायव करपाचो आनी कितें करपाचो खास करून तुमी खजानाचेर जायते उलयलेले तर आतां अशें आयकोंक येयलां की ही पॉलिसी रेडी जाल्या म्हणून आनी तितून जायते कितें धोकादायक कितें आहा पळय तें तितून येयलां तुमी तेजे बाबतींत सांगूंक शकता। जेन्ना ही पॉलिसी एग्रीकल्चर पॉलिसीचो वावर खूब वर्सांनी परत सुरू जालो मागीर तेणी एवरी तालुका मिटींग घेतल्यो। तिसवाडी तालुक्याची मिटींग तेणी आजोसी मंडूर आमच्या पंचायत हॉलान घेतलेली आनी तेका आमी दोगरेवयलेच न्हय नेवरा डोगरी प्लस सगळे चोडणे दिवाडेचे सुद्दां लोक शेतकार खाजन कित्याक आमची ह्या एरियान मेनली आसली खाजन आनी सॉल्ट पॅन्स जी आमची आगरा हे आसा ती मिठागरा सो ते सगळे लोक हांगा येयले। आमी खूब सजेशन्स केल्ली हांवें रिटर्नूय दिल्ली पयलीं आनी मागीर आमी वी आर वेटिंग फॉर दॅट पॉलिसी टू कम इन टू फोर्स। कित्याक तूं जाणा आमच्या गांवान हो जो इतलो इशू जाला खाजन शेतीचो सगळे पाड पडला कांयच चलना मान्सून सारकें ना बांद सारकें ना लोकांक रोवपाक मेळना हे सगळे जे इशू आसात ते एटलिस्ट आमकां होप आशिल्लो एक एग्रीकल्चर पॉलिसीच्या मार्फत ते आमकां कितें तरी तेजें सोल्युशन मेळटा। आतां आमी खूब तेंप रावले आतां हांवें पयरच्या दिसांनी जेन्ना एसेंब्ली प्रोसिडींग जेन्ना एसेंब्ली चलता एसेंब्ली प्रोसिडींगान खूब जाणांनी हेजेर विशय काडला पूण जेन्ना आमचो आम आदमी पक्षाचो एमएलए बाब क्रूज सिल्वा हाणें एक प्रश्न विचारलेलो आनी तेजे प्रश्नाक ताका जाप मेळ्ळी की एग्रीकल्चर पॉलिसीचो ड्राफ्ट सरकारान चेअरमन म्हणजे चीफ मिनिस्टराक दिला आनी तो अजून एक्सेप्ट जावना आनी तो ड्राफ्ट तांणी लायला बरोबर एनेक्शर। सो हांवें तो एसेंब्लीची प्रोसिडींग मेळटा म्हणून हांवें तो वाचलो जाल्यार तितून खूब कितें खाजनाचेर बी आसा पूण एक डेंजरस म्हणजे लोकांक कळपा जाय आनी आख्खे गोंयचे खाजन शेतकऱ्यांक आनी बाकीच्यांक कळपा जाय चडशी खाजन शेती जी आसा ती कोमुनदादीची वा आमी सगळे टेनंट असोसिएशन आसता सो टेनंट आसा त्यो टेनन्सीची केसी चालू आसात तेका लागून आमकां पार्ट घेवपाक मेळना टेनंट असोसिएशन बी आमच्या अजून नांवार जावना शेतां त्या हितून अशें क्लॉज तेणी घातला ह्या ड्राफ्ट जी सबमीट केले फायनल अप्रुवला की आनी मुखावेली फक्त 5 वर्सां टेनन्सी केसी घेवपाच्यो तेजे फुडें जर तुवें टेनन्सी आतां म्हाजें जर शेत आसा आनी हांवें जर ती केस फायल करूं ना जाल्यार तें आनी शेत म्हाका परत मेळपाना। हे पयलीं आनी एकदां जेन्ना कूड मुणकार कायद्यान सुदारणा लोकांनी अपोज केल्लो ताका लागून ती पर्रीकर सरकारान फाटीं घेतलेली। आज ही परत टेनन्सीचो हे सनसेट क्लॉज परत कोण तरी घालता हें आख्खी गोंयच्या लोकांनी लक्षांत दवरूंक जाय। पयर मातसो बाब क्रूज सिल्वाने विधानसभेनूय सांगला। दुसरें म्हटल्यार जर तूं तें रोयना शेत जाल्यार तुजें शेत खंय ताब्यान घेतलें। आयज शेत लोक रोयना कित्याक ते रोवपाक मेळना आनी ते जर रोवपाक मेळना ही गव्हर्मेंटाची चूक आसा ही सिस्टमाची चूक आसा। लोक रोयना तेका चूक तुमची आनी तुमी जर ते रोयना म्हणून ताब्यान घेतले म्हणजे लँड ग्रॅबिंग जाली। सो ही एक डेंजरस हे आसा। तिसरी तांणी घातला लँड टॅक्स खंय हे करपाचो तेजेर आतां जशें ते लगान बिगान म्हणटा म्हाका ते तशें दिसपाक लागला अरे तूं रोयता तेका तूं आतां परत टॅक्स लायतलो जे पयलीं कितें तरी करताले आनी एक शेस्तां म्हूण दिताले ती सिस्टम आज बंद जाल्या पूण जो पयलींच लोक रोवपाक सोदिना आनी जर ते रोयता जाल्यार तूं तांकां टॅक्स जाल्यार लोक कित्याक येतले शेतांनी म्हणजे डेंजरस जाला। म्हणजे कोण शेत रोयता पळय तेका पासून मागीर बिरान दिसता खंयचे आनी टॅक्स भरतलो काय म्हणून पयले सद्या शेतीनूच तितलो फायदा ना। आतां ही एग्रीकल्चर पॉलिसी लोकांक शेतकाऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपाक केल्या काय बिल्डरांक बी कितें तरी हे करपाक दिल्या की जागा आमी घेवन कितें तरी करुया। सो हो जो प्रश्न आसा पयर म्हाका एसेंब्लीन सीएमान म्हटला की खाजन बोर्ड हे सदांच सांगता कांयच करिना अजून ती केन्ना करतले आनी केन्ना मॅनेज करतले बांद सारके करिना। सो म्हाका दिसता एग्रीकल्चर पॉलिसीचेर जो ड्राफ्ट आसा तो लोकांनी परत तुमी आमची सगळ्यांची सजेशनां घेतली आज तो ड्राफ्ट तुमी आमचे वर दवरुना तुमी तो सीएमाक घातला आतां तो केन्ना फुडें जर तो डायरेक्ट ताणें अप्रूव केलो लोकांक दाखयनासतना जाल्यार ही सगळी क्लॉज जी आसात आनी मजेची म्हणजे एक सिरियस हे मजेची न्ही सिरियस गोश्ट म्हटल्यार ते जी क्लॉजीस आतां हांवें सांगले सनसेट क्लॉज आनी कितें ताका गव्हर्मेंट जे ऑफिसर आशिल्ले एज अ मेंबर तांणी अपोज केला तांणी सांगला ना दीस कॅनॉट बी डन पूण कोण तरी जे मेंबर एक्सपर्ट मेंबर म्हणून एग्रीकल्चर पॉलिसी घातल्या जे बीजेपीचे सपोर्टर आसात म्हाका दिसता त्या लोकांनी क्लॉज थंय घातल्यात। म्हणजे सरकारी अधिकारी सुद्दां म्हणटा की ना हे क्लॉज आतां घालपाक जायना जाल्यार हे म्हणटा ते घालात ते मिनिट्स ऑफ मिटींग आसा तेजेर आनी हो म्हाका दिसता अजून कोणें सिरियसली लक्षांत घालना कित्याक लोकांक दिसला एग्रीकल्चर पॉलिसीन रेडी जावना। ड्राफ्ट ऑलरेडी सीएमा कडेन आसा इट्स अवेलेबल वेबसायटीचेर वचात एसेंब्लीच्या वेबसायटीर वचा यू कॅन डावनलोड क्रूज सिल्वाचो क्वेश्चन आसा म्हाका दिसता 19 जुलय काय केन्नाचो त्या ज्या दिसा आमच्या मरिनाचो विशय जालो त्याच दिसा तोय विशय आशिल्लो पूण तो ताका डिस्कशनाक घेवपाक मेळना मागीर ताणें पयर तो एसेंब्लीन डिमांडाच्या वेळारय काडलो पूण अशेंच आसता की लोकांक सगळेच थोड्यो गोश्टी
ते फॉलो करी की ना आयककी ना कितें चल्लें तें. पूण हो सिरियस आसा इश्यू आनी लोकांनी आतांच असेंब्ली चालू आसतनाच हो विशय परत म्हाका दिसता म्हाका दिसता वाडोवपा जाय आनी विचारपा जाय गव्हर्मेंट. मिस्टर वाघ, तुम्ही ऍक्च्युली हे काजान जे शेती आहा तितून रिवायव करपाक तुमचें एक ऑर्गनायझेशन आहा, हय. तुम्ही त्याचे चेअरमॅन. हय हय. तुमच्या तर्फे तुम्ही कितें हे करतले, अटेम्प्ट करतले लोकांक सांगपाक, खास करून एक शेतकारांक सांगपाक की बाबा हांवें येवपाचें आहा आनी हें धोकादायक आहा म्हणून, तर तुमी कितें तरी आमचे व्हॉट्सएप ग्रुपावयल्या इन्फॉर्मेशन सगळ्या पयलीं पावयता. दुसरें आयज नेटवर्क करपाची गरज आसा, स्पेशली तिसवाडीच्या, कित्याक ताका 2 कारणां आसा. ही एक जालें जे आतां तूं म्हणटा एग्रीकल्चर पॉलिसी. सो आमी अशें ठरयलां की आतां सांतिस्तेवाचे शेतकार आमी कॉन्ट्रॅक्टान आसा, दिवाडेचे आसा, चोडणेचे आसा, मेर्शेचे आसा. आमी आतां बेगींतल्यान बेगीन एक तिसवाडी खाजन एग्रीकल्चरल एक फोरम करपाचे आसात. हे सगळे खाजन शेतीचे लोक आसा ते एकठांय येवन एखादी ओल्ड गोवा ही मिटींग आमी घेवपाची प्रयत्न करता. आनी ताका 2 कारणां आसा. एक हें एग्रीकल्चर, दुसरें आनी एक फाटल्या दिसांनी जो परतूय प्रश्न पयर विधानसभेन येयलो की खंयची तरी एक NGO आसा ज्या NGOन एक लेटर धाडला कलेक्टराक आनी बाकीचे कोमुंदादीक. सेंट्रल कोमुंदादी म्हणल्यार फोंडा आनी पणजी तिसवाडी तालुका पडटा. त्या तालुक्यांतली खंय ते खाजन शेतां आमी तांकां चलोवपाक दिया. तांणी तितून थोडी नांवां दिल्या. सांतिस्तेवाचे ऑलरेडी ताचेर डिस्कशन जालें, म्हाका दिसता तूंय थंय हजर आशिल्लो. आनी ते सांगतात ही संस्था 6 म्हयन्यां आदी फॉर्म जाल्या. ते सांगता आमी ते चलयतले. जेन्ना आमच्या गांवचे शेतकाऱ्यां कडेन चलोवपाक जायना, ह्यो सगळ्यो प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी आसा. तुमी खंयच्यान चलयतले आनी तुमचो कितें इश्यू आसा आनी कितें एक भितरलो जो हिडन एजंडा आसा तो आमकां कळना. आनी म्हाका दिसता लँड ग्रॅब एक्सरसायज आसा ताका अपोज करपाची गरज आसा. ताका लागून आमी सगळे एकठांय येवन हाजेर विशय ह्या डिस्कस करतले. सांतिस्तेवच्या गांवाच्या शेतकाऱ्यांनी हेका अपोज केलो. आय कॉंग्रेच्युलेट देम. आनी बाकीच्या गांवांत ज्या गांवांनी हे लेटर येयला, म्हाका खबर ना आमच्या गांवांत हांवें सरपंचाक विचारलेले, आज ग्रामसभेन तो विशय येवना, पूण तेचें जर येयलां वा हांगसरले टेनंट येयला जाल्यार तेणी सांगचें आनी ताचेर डिस्कशन जावचें. बेश्टेच जर कोणा कडेन एग्रीमेंट करीत जाल्यार आयज जी शेतां आसा आमच्या ताब्यान आसात, पाडंग जर येयले तरी आमच्या ताब्यान आसा, ती आमच्या नांवार जर नाजाल्यार तरी आमचो कंट्रोल आसा. तो आनी कोण तरी घेतलो, मानसो आनी कोण चलयतलो, थंय फिशींग चलतलें आनी थंय बाकीचें जें कितें आसा आनी एकाद्रेत हळू ते लँड फिलिंग जावन थंय कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी येतल्यो. हो एक अलार्म बेल आसा. लोकांनी हेजेर एकठांय जावं जाय आनी स्पेशली तिसवाडीच्या आयलंडाचे जे शेतकार आसा तेणी सगळ्यांनी मेळपा जाय हेजेर आनी ताजेर एक आमचो जो अपोज आसतो दाखोवन दिवपाक.